नमस्कार. दनपारच्या खबरात अविनाश जोशीचो येवकार. खबरो विस्तारात. उत्तर गोंयांत 220तले 80 सुमार शेक भायल्यांक सबलेट. पर्यटन खात्यान शोकोज नोटीशी काढून सुनावणी सुरू केल्या. दक्षिणेक 19 सबलेट. आमदार मायकल म्हणटा गोंयच्या शेकांनी इडली सांबार नाका. गोंयचे खाण जिनस प्रोमोट करूंक गोंयकारांक शेक दिल्ले. हरमल शेकात खुनाच्या प्रकरणा उपरांत टुरिझम खात्यान शेकाचे इन्स्पेक्शन केला. उत्तर गोंयांतली 220तली 80 सुमार शेकां सबलेट केल्यात म्हूण म्हायती. दक्षिणेक 19 सुमार शेकवाल्यांनी नेम मोडल्यात. पर्यटन खात्यान शोकॉज नोटीसी काढून सुनावणी सुरू केला. गोंयच्या शेकांचेर इडली सांबर विकपाचे बंद जावपाक जाय. शेक सबलीज करप्यांचेर पर्यटन खात्यान एक्शन घेवची. आमदार मायकल लोबोची मागणी. आमी चूक केल्या, आमी चूक करता. आमी इडली सांबार शेकांनी विकपाक लागले. बंद जावपाक जाय. तर शेकवाले जो तर सबलेट करपाक लागले जाल्यार कितें उरला न्ही. what are we trying to tell the tourist that we are going to serve you idli sambar on the beach? What are we going to that is promotion of our Goan food and other country food is served. Continental aso ani kide aso beachar sarke sea food. This is what the tourists are coming for. तेंचो कल्चर जो तर आमचे बिचार दाखोवपाक लागले आमी जाल्यार उरला न्ही कितें. आदी जॉन जे आमचो कुझीन ऑफ द गोवन. मुख्यमंत्री पर्यटन मंत्री काम करता, मात कांय जाणांक पडून गेल्ले ना. चीफ मिनिस्टराक इच्छा आहा, टुरिझम मिनिस्टराक इच्छा आहा, बाकीचे कांय कोण काम करिना. हे हांव आरोप घालता, सारको आरोप. त्या खातीर टुरिझम डावन जाता. तितून आमचे स्टेक होल्डरूय इन्वॉल्ड आहा, म्हणजे स्टेक होल्डराची मिस्टेक आहा. दर्यादेगांनी भोंवपी सुण्यांचेर सरकारान उपाय करचो. दर्याचेर भिकारी वाडल्यात, तांच्या खातीर रिहॅबिलिटेशन सेंटर करता सांगतालो ते अजून जायना. टॅक्सीवाले शेकवाल्यांनी ट्युरिस्टांकडे तोंडाक तोंड करचें न्ही. ते चुकता आसल्यारूय तांकां मारपाची गरज ना. मायकलाचो सल्लो. ट्युरिस्ट कित्याक येता ते आमकां वखता ते, म्हाका वखना, तुका वखता, कोणाकूच वखना. ते येता चुकून 2-3 पॅग एक्स्ट्रा मारता आनी मागीर ते समजता आय हॅव बॉट द रेस्टॉरंट. This restaurant is mine or this beach is mine or कितें तरी तेंकां घालूंक जाय गाडयेन आनी व्हरोंक जाय आनी हॉटेलान सोडपाक जाय. आतां तेंचे कडेन आर्ग्युमेंट करून आमकां कितें मेळटलें, तेंकां मारून आमकां कितें मेळटलें. आमचो टॅक्सी ड्रायव्हर, टॅक्सी ओनर or any other business where whatever we are doing in the coastal belt, we should not argue with the tourists. मजगती पर्यटन खात्यान शेकांचे सरप्राईज इन्स्पेक्शन केले. उत्तरेक 80 व्हायलेशनाच्यो केशी मेळ्ळ्यो. तातूंत शेकां सबलेट करपाच्योय केशी. दक्षिणेत 19 केशी नोंद केल्यात म्हूण म्हायती. नेम मोडिल्ल्यांक खंय शोकॉज नोटीसी काढल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटका मदलो म्हादय उदका तंटो सोडोवंक नेमिल्ल्या म्हादय उदका तंटो लवादाक आनी 6 म्हयन्याची मुजतवाड. केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालयान मुजतवाड दिल्या. उदका वांटपा विशीं अतिरिक्त रिपोर्ट दिवंक लवादाक खंय 6 म्हयन्याची मुजतवाड. आतां मेरेनची ही 7वी मुजतवाड. म्हादय उदका विशीं गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटका मदलो तंटो सोडोवपा खातीर नेमणूक केल्ल्या म्हादय उदका तंटो लवादाक आतां आनीक 6 म्हयन्याची मुजतवाड. गोवा, कर्नाटक आणि महाराष्ट्र यांच्यातील जी म्हादयचे पाणी वाटप करपा खातीर जी न्यायाधिकरण स्थापन केले, त्या न्यायाधिकरणाक म्हादय जल विवादा संदर्भात जो अतिरिक्त अहवाल असा तो अहवाल सादर करपा खातीर केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालयान 6 महिन्याची मुदतवाड दिल्ली आसात. या संदर्भातलो जो अधिसूचना आसा ती मंगळवारी जलशक्ती मंत्रालयान काडिल्ली आसा. कर्नाटक आणि गोवा सरकारान या न्यायाधीशाकडे स्पष्टीकरण अर्ज सादर केले आसात. तेका लागून जो म्हादय विवादाचो अतिरिक्त अहवाल आसा तो सादर करपा खातीर 1 वर्षाचो कालावधी वाडोवन दिवचो अशी मागणी न्यायाधिकरणान केल्ली. अधिसूचना काढताना तांकां फक्त 6 म्हयन्याचोच कालावधी जलशक्ती मंत्रालयान दिल्लो आसा. लवादान आपलो जो निवाडो आसा तो जो मेरेन सर्वोच्च न्यायालय ह्या संदर्भात सुनावणी घेवन आपलो निवाडो दिना तो मेरेन हे जे मुदतवाड जी आसा ही परती लवादाक मेळत रावतली. आता तांकां ती 6 म्हयन्या खातीर मेळिल्ली आसा. खरें म्हणजे लवादान आपणाक 1 वर्सा खातीर ती मुदतवाड दिवची म्हणून मागणी केल्ली, पूण एकंदर जलशक्ती मंत्रालयान तांकां 6 म्हयन्या खातीर
परती मुदत वाड जी आसा ही मंगळारा दिसा अधिसूचना काढलेली आसा. एकंदर म्हादयचो प्रश्न जो आसा हो आता अत्यंत किचकटीच्या वळणार पावलेलो आसा आणि प्रुडंटा खातीर प्रमोद मोंडे. मांद्रे पुलीस स्टेशनार घेराव घातिल्ल्यांक हाताळपाक पीआयन फावो तितले पुलीस नेमूंक नात अशें पेडणे एसडीपीओन मांद्रे मर्डर केसीच्या इन्क्वायरी रिपोर्टान म्हणलां. हाका लागून कस्टडीत आशिल्ल्या आरोपीची सुरक्षितता धोक्यात आयिल्ली. हे केशीचो आयो आशिल्ल्यान पीआयन आपल्या हजेरेंत आरोपीक व्हरपाक जाय आसलो, मात ताणें ती जबाबदारी दुसऱ्या कर्मचाऱ्याचेर सोपयल्ली, रिपोर्टान म्हटलां. पीआय आड घेतिल्ली एक्शन फावोशी डीजीपी आलोक कुमाराचें म्हणणें. DGP Alok Kumar has confirmed to Prudent that an appropriate action has been initiated against the Mandre PI on the basis of an inquiry report submitted by SDPO Pernem, in which he has pointed out certain lapses by Mandre PI in handling the murder case. The Pernem SDPO has pointed out that Mandre PI did not deploy police staffs in required number to handle the agitating locals because it was allegation by the locals that this murder accused is getting VIP treatment. The inquiry report also points out that due to less number of police staffs deployed at Mandre police stations put safety and security of the accused in custody at risk. Another lapse pointed out in the inquiry report is that Mandre PI, being the investigation officer of the murder case, should not hand over the responsibility to transfer the accused to the DGP Alok Kumar has confirmed to Prudent that an appropriate action has been initiated against the Mandre PI on the basis of an inquiry report submitted by SDPO Pernem, in which he has pointed out certain lapses by Mandre PI in handling the murder case. The Pernem SDPO has pointed out that Mandre PI did not deploy police staffs in required number to handle the agitating locals because it was allegation by the locals that this murder accused is getting VIP treatment. The inquiry report also points out that due to less number of police staffs deployed at Mandre police stations put safety and security of the accused in custody at risk. Another lapse pointed out in the inquiry report is that Mandre PI, being the investigation officer of the murder case, should not hand over the responsibility to transfer the accused to the lower staff, and being the investigation officer, he should have transferred the accused under his custody. Prudent has further learnt that a so-called notice has been issued by North Goa SP to the Mandre PI. Mukesh Kumar for Prudent. टुरिस्ट पुलीस युनिटान बेरेस्तारा केरी पठाराचेर पॅराग्लायडिंग एक्टिव्हिटी करपी एकल्या कडल्यान पॅराग्लायडिंगाची उपकरणां जप्त केली. संबंधीत प्राधिकरणा कडल्यान गरजेची परवानगी नासतना खंय तो पॅराग्लायडिंग एक्टिव्हिटी करतालो, जाचे कडल्यान उपकरणां जप्त केल्यात. तो पेडण्यात तळेवाडा हांगासर रावपी म्हूण कळटा. संबंधित प्राधिकरणाची गरजेची परवानगी नासतना केरी पठाराचेर पॅराग्लायडिंग एक्टिव्हिटी केल्ल्याच्या आरोपाखाला टुरिस्ट पुलीस युनिटान पेडण्या तळेवाडाच्या एकल्या कडल्यान पॅराग्लायडिंगाची उपकरणां जप्त केल्यात. जानेरात ह्याच पठारार पॅराग्लायडिंग करता आसतना अपघात जावन एके पर्यटक बायलेक आनी पॅराग्लायडर ऑपरेटराक मरण आयिल्लें. हे घडणुके उपरांत सरकारान पुराय राज्यांत पॅराग्लायडिंग एक्टिव्हिटी सस्पेंड केल्ल्यो. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी. पोळ्या निकतीच आयिल्ली खबर. पुराय राज्यांत केबल कापपाचें प्रकरण सद्याक गाजता. हे केबल कटिंग ड्रायव्हा फाटलो वीज खात्याचो ईई काशीनाथ शेटये सध्या हायलायटात आसा. वास्को कारवायेक गेल्ले कडेन शेटये वांगडा आनीक एक गजाल घडल्या. पळयात. तुका इन्स्ट्रक्शन दिल्ले दोन आमकां सांगलें दोन क्लोज करा म्हणून. एकूय करपाक सांगू ना. कडेन उलय आनी म्हज्या चिफाक सांगा न्ही मातशें. हांव बंद करता. नाका तूं सद्दां बंद कर नाका. तूं कर नाका. हांव उलयतां. बरें केबल काडपाक कितें प्रॉब्लेम आहा? आता इतल्या वर्सांनी तुम्ही आता येयला जागे जाला पूण बरें न्ही सर. आता जागे जाला बरें कितें काडनाका म्हणटा. नाका काडनाका सद्दां आसुनी. ओके. आयज सकाळी तो एक कारवाई करपा खातीर वास्को बोगदा म्हणटा थंय गेल्लो आनी थंय इन्सिडंट असो आसलो की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एरिया आसा ते एरियेंतले ते केबल आशिल्ले ते काडपाक गेल्लो आनी दुसरें म्हणल्यार तेंच्या एरियेंतल्यान त्यांच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या एरियेंतल्यान 4 वाट्यो गेल्या आनी फाटल्यान ते बार आसा
असो तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. ते 12 ते वाटे आसा त्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतल्यान वाटेंतल्यान ट्रेसपास केले ते वाटे बंद करपाक गेल्ले जे काशिनाथ शेट्टी आसा ते, आनी तांकां थंयसर स्टॉप करपा खातीर काही लोक आयले आणि थंयसरलो लोकल एमएलए आसा संकल आमोणकर हांच्यान ताका स्टॉप केलो. आमच्या बोगदा प्रॉपर्टी आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान थंय स्टोर्स आसा ते केबल्स बिबल्स आहा ते केबल कोण चोरताले कोण सोरो पिवन मातशें हें करताले म्हणून ते तांणी आमचे कंपाऊंड वॉल तोडल्या आनी बार्राक बीन वाट केल्या. सो आमी ते आज बंद करपाक गेल्ले तर आमी बंद करताले तेन्ना कोण 4-5 जाण दादागिरी करपाक लागले आमचे कडेन बंद करनाका. देन वी कॉल्ड द पुलीस. आमी पुलिसांक आपयले 2 PSI आयिल्ले ते सगळे आशिल्ले. देन द MLA केम आनी आमी हांव केबल ते बरे केबल काडटालो भायर ते म्हाका काडनाका म्हणपाक लागलो तूं ते स्टॉप कर म्हणपाक लागलो आनी हें ते बोगदा बार्राक आनी तूं ते सोरो पिवन आमच्या लोकांक त्रास करता तांकां तूं आमकां बंद करनाका म्हणटा इज नॉट करेक्ट न्हय. आनी MLA कमिंग एंड फायटींग फॉर द कॉज. अरे तूं आमच्या हितून ट्रेसपास करता ते बरोबर न्हय न्ही. वोट बँक पॉलिटिक्स तुमी करा पूण आमच्या हितून येवन एक्सेस करून ते सोरो पिवन आमच्या बायलांक गाडयो मारप म्हाका कित्याक बंद करपा न्हय. इट इज अ ट्रेसपास. वी आर फायलिंग एन FIR ऑन दॅट न्हू. FIR कोणाचेर करतले आतां ते कोण तो एकटो आसा कोण बसलेलो थंय सगळ्यांचेर करतले आमी कोणें आमकां हें केला तो ते कोण 2-3 जाण आशिल्ले तांचेर करतले आमी FIR. आमी आतां पुलीस प्रोटेक्शन मागता न्ही फाल्यां पडटे आनी पळयता तो दिना जाल्यार वी वील से. आनी ही सेड डील स्पीक टू CM न्हय. सर कंप्लेनान तुमी MLA पार्टी करतले ना. कंप्लेन MLA वॉज हे MLAक आमी पार्टी करचे ना. MLA हॅड अ रायट टू टेल अस बिकॉज ही इज द MLA ऑफ दॅट हे. ताका करचे ना. बाकीचे कोण आशिल्ले पळय थंय गुंडा कोण 2-3 जाण आशिल्ले आनी बाकीचे तांकां करतले. स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश रावत. लाडफ्या लाटंबारशा गोंय महाराष्ट्राक जोडपी रस्त्याचें काम कायदेशीर काय बेकायदो हे विशीं चर्चा करूंक पंचायतीची 1 मार्चाक खासा बसका. कामा विशीं शहानिशा करूंक पंचायतीन मामलेदाराकूय बरयलां. रस्त्याच्या कामाक पंचायती कडल्यान कसलेच परवाने घेतिल्ले ना. इश्यू जाल्या उपरांत पंचायतीच्या वांगड्यांनी फाटल्या आयतारा रस्त्याची कामाची पळोवणी केल्ली. दिवचल लाटंबारसे पंचायतींतल्या लाडफे गावात गोंयांतल्यान महाराष्ट्रात वचपा खातीर बेकायदेशीरपणान डांबरी रस्तो बांदपाचें काम सुरू आशिल्ल्याचें लाटंबारसे पंचायतीन उक्ताडार हाडिल्लें. हो रस्तो पुराय तरेन बेकायदेशीर आसा. ह्या रस्त्या विशीं सरकाराक कांयच खबर ना अशें आयतारा केल्ल्या पळोवणे वेळार पंचायत वांगड्यांनी म्हटिल्लें. हे काम कायदेशीर का बेकायदेशीर हे पळोवपा खातीर पंचायतीन मामलेदाराक बरयलां. तशेंच हे विशीं चर्चा करपाक 1 मार्चाक खासा बसका आपयल्या. त्या संदर्भातली कशाच प्रकारची माहिती पंचायतीन नसल्या कारणान त्याबद्दल त्यांच्यानी मामलेदाराक ऑर्डर म्हणजे मामलेदाराक लेटर केला की प्रोवायडिंग डिटेल ऑफ इलिगल रोड ॲट लाडफे म्हणून त्यांच्यानी सब्जेक्ट घालून मामलेदाराक लेटर केल्या. ती इनवर्डाक कॉपी त्यांच्यानी घालता त्याच तेतून त्याने घातलेलं आहा की स्पेशल मिटींग त्यांच्यानी 1 तारखेक आपयल्ली की ह्याच संदर्भात जो रस्तो लाडफे ते आंबडगाव हे गोवा महाराष्ट्र अंतर्गत जो रस्ता त्या रस्त्याचेर हो रोड जाल्ला तो लिगल पद्दतीन चालवा काय इलिगल पद्दतीन चालवा हेका लागून त्यांच्यानी सरकारा कडेन मागणी करपाक एक ठराव मागपाक लागून बैठक मागिल्ली. स्टुडंटा खातीर सुद्दां काम. उजगांव वडबाग आनी तांबडी घाटीच्या वॉर्ड नंबर 4 फाटल्या 6 म्हयन्यां सावन पिवंक सारकें उदक ना. गांवचो लोक तिडकला. दिसाक 2 वरां तरी उदक सोडचें म्हूण थंयच्यो बायलो मागतात. उदका पुरवण जाग्या पडना जाल्यार PWDचेर मोर्चा व्हरपाची बायलांची तयारी. पंच मनीषा उजगांवकर लोकां बरोबर. 2024च्या डिसेंबर महिन्यात उदकाच्या उणावाचो प्रश्न घेऊन वडबागच्या बायलांनी फोंडेच्या PWD ऑफिसात जाप विचारिल्ली. 4 दीस सेगीत उदक नाशिल्ल्यान तांणी कागाळ केल्ली. थंयच्या ज्युनियर इंजिनियरान इन्स्पेक्शन करून प्रश्न सुटावो करपाचें उतर लेगीत दिल्लें. 2 म्हयन्यां भितर परत तीच परिस्थिती. वडबागचे थळावे तिडकल्यात. PWDचेर मोर्चा व्हेल्या उपरांतूच उदक कशें येता म्हण बायलांचो प्रश्न. हांकां घेवन हांव PWDन मोर्चा काडलो कारण त्या दीस उदक कशें बरें येता. जागयले काय उदक कशें येता. उदक ना जाल्यार जागयतगर उदक कशें येता. पूण म्हाका एक सांगा आमी जर ही लोक टायम टू टायम बील फारीक करता बील जर सारकें येता ही घरान कळशी भरून रातची 2-2 कळशी आनी 4-4 कळशी कित्याक भरतली. सारकें उदक कित्याक दिना. आमी फाटले दिसांनी कंप्लेन करतकीर JE आयलो. हांवें इतलेंच सांगलें म्हजे वॉर्डान पयलीं उदक सारकें येतालें. प्रॉब्लेम हेच वर्स जाला
आणि केन्ना जालो जेन्ना हे इलेक्ट्रिसिटीचे केबल खणपाक लागले वचत ते टॅपिंग करपाक लागले. आता तुम्ही कितें हें आसता तुमचे ना आतां हांव एक काम करतलें, हांव फूल अख्ख्या उजगांव पंचायतीक सांगतलें जे वाड्यार पळय उदकाचो प्रॉब्लेम आसा एकूच दीस व्हडलो मोर्चा वरयान बसुया थंय म्हणून. कितली घरां आसा हांगासर तुमची? 30 आसा न्हू घरा. 30 आसा. सो हे आतां उदक येवपाचें तुमी रावंक येयले तेन्नाच्यान आसा काय प्रॉब्लेम? बरे फास्ट आसले, प्रेशर आसले, पायप ठिकाण आसलेले, इतले फास्ट उदक आसलेले आनी आतां उदक कितें जालें आमकां 3 मजली टाकी भरताल्यो. तुम्ही परत कंप्लेन करीत आसा तेंची? आता 2 दिसा फाटीं वचून येला. 2 दीस जाले, 10 जाणां गेल्ली आमी 2 गाडये. 2 दीस फाटीं वचून सांगले पुरत्यांनी तुम्ही हांगा येवपाचें आमी हे करिना, येवपाचें हे करू नाका, आमी तुमकां सारकें उदक सोदता म्हणून. पूण कालूय येवना आनी पयरी येवना. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. इंटरनेट एंड टेलिव्हिजन केबल ऑपरेटरांनी खंय गती शक्ती ॲपार रजिस्टर जावपाचें. बुधवारा मुख्य सचिवान केबलवाल्यांची बसका घेतली. पयलीं ऑफलायन अर्ज भरिल्ल्या केबलवाल्यांनी खंय आतां ऑनलायन रजिस्टर जावपाचें लायटीचें खातें सांगता. मात गतीशक्तीचेर नोंदणी करूंक वेबसायट अजून सुरूच जाल्ली ना. केबलवाल्यांनी गतीशक्तीचेर नोंदणी करची म्हूण वीज खात्याची केबलवाल्यांक कळोवणी. पयलीं कोणे ऑफलायन अर्ज केले तांकांय आतां परत ऑनलायन गतीशक्तीचेर अर्ज करचे पडटले. काल मुख्य सचिवान केबलवाल्यांकडे बसका घेतली. इंटरनेट सर्व्हिस प्रोवायडर रघु शेटये म्हणटा खात्यान केबल कापिल्ल्यान तांकां खंय 25 लाखाचे सुमार लुकसाण जाले. रस्त्यार कापिल्ले केबल ताणें आज क्लियर केले. वीज खात्याची फी परवडपा सारखी नाशिल्ल्यान ह्यान फुडें वीज खात्याच्या खांब्यांचो खंय कमी प्रमाणात वापर करतले. केबल कट करून रस्त्यार उडयल्ले सर. आता आमचो ह्या कार्निवला लोक पडत पडत सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक इनिशिएटीव घेतलो की आमी खांब्या वयले काय कापू ना पूण रस्त्यार जे पडले ते आमी काल रातची सकाळून काडिता. 2 ट्रक ऑलरेडी काडलेले आहा. तुमकां ऑनरेबल सीएमान 3 ते 6 म्हयने एक्सटेंशन दिला. पयलीं आमी एक्झिक्युटीव इंजिनियर ना जाल्यार नोडल ऑफिसर जे कोण आहा ताजे कडेन एप्लिकेशन करतले. आमचे खंय खंय आसा तांकां दाखयतले की प्लॅनिंग खंय आहा, कितें केबल आहा ती भरपाची, तातूंत कितें पेनल्टी आहा की लेट पेमेंट ते सगळे आमी ऑफिशियली भरतले. ताका सर एक पळयत जाल्यार एक 25 लाखाचे लॉस आहा मटेरियला. खांबे सोडून जितले कमी जाता तितले खांबे म्हणजे 100 आशिल्ले जाल्यार 10 आसा जाल्यार 1 असो करून आमी बिल्डिंगाच्या वयल्यान घेतल्या. म्हणल्यार दिश्टी पडटा लोकांक त्रास ना. आमदार मायकल लोबो म्हणटा केबलवाल्यांनी नेम पाळचे. जे इंटरनेट प्रोवायडर जे आहा तेंच्यांनी शिस्त म्हणटा पळय ती दवरपाची गरज आहा. तेंचे केबल जे घुवन ते टर्न मारून ते इतले सकला 1.5 मिटराच्या जाग्यार घालतात. ते लोक चलता पळय ते तांकां डायरेक्ट लागता, ते हाला पडटा आनी मनीस घुसपावन ते वायरांक हाला पडटा. ट्युरिस्ट कितले फाटी गोमटेक बसून लागलेले आहा ट्युरिस्ट चलता पळय तेन्ना. हायकोर्टान याचिकादार केबल ऑपरेटर्स असोसिएशनान निदान 10 ते 20% एरियर्स भरले जाल्यार सरकार त्यांच्या मुद्द्याचेर विचार करतलो अशें सांगला, अशें एजी सांगता. There was some exchange of thoughts and there is some offer that is given by the court to them. Okay. That is what has happened. In the sense that court has told them to at least deposit some 10 to 20% of the arrears and then the government will consider grant of permission to them. Have they agreed, sir? No, they took time to take instruction. Okay. Right? That is what has happened. And when is the matter kept? Next week. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोय रिजनल पासपोर्ट ऑफिसान ई पासपोर्ट दिवंक सुरवात केल्या. सध्या प्रायोगिक तत्वार ई पासपोर्ट इश्यू करतात. सध्या पेपर आणि इलेक्ट्रॉनिक कॉम्बिनेशन, इलेक्ट्रॉनिक चिपूय आसतली. डाटा खंय त्या चिपांत स्टोर जातलो. भुवनेश्वर, नागपूर आणि गोंय ई पासपोर्ट इश्यू करतात. सध्या थोड्यांकूच अप्लाय करूंक मेळटले. गोंयांत पायलट बेसिसाचेर ई पासपोर्ट इश्यू करपाक सुरवात केला. सद्याक भुवनेश्वर, नागपूर आणि गोंयांत ई पासपोर्ट सुरू करतात. ई पासपोर्टाक इलेक्ट्रॉनिक चिप आणि पेपर अशें सद्याक कॉम्बिनेशन. इलेक्ट्रॉनिक चिपात सगळी म्हायती स्टोर जातली. ई पासपोर्ट फॉरेन ट्रॅव्हलरांक जगभर एक्सेप्टन्सांक बरो पडटलो. सेक्युरिटी प्रोटोकॉल आणि खाजगी म्हायती स्टोर करपाक सोपे जातले. वळख आणि डाटाचो नाका जाल्ल्या गजालींक वापर जावपा पासून आडावपाक शक्य जातले. पायलट फेजीत फक्त थोड्यांकूच ई पासपोर्टाक अप्लाय करपाक मेळटले. चिप, बायोमेट्रीक डाटा आणि हेर फंक्शनिंगा विशीं अभ्यास जातलो.
सिस्टम पुराय चालीक लावपा विशीं सगळ्या गजालींचो आदी अभ्यास जातलो. भुवनेश्वर आणि नागपूर उपरांत आता गोंय राज्यात सुद्धा ई पासपोर्ट दिवपाक स्टार्ट केला. सध्या खातीर हो एक पायलट प्रोजेक्ट, त्या खातीरच खूप कमी लोकांकच हो ई पासपोर्ट मेळटलो. ई पासपोर्ट हो पळोवपाक गेल्यार नॉर्मल पासपोर्ट भशेनूच आसतलो, पण तेच्या भितर आसतली एक इलेक्ट्रॉनिक चिप. ह्या इलेक्ट्रॉनिक चिपान पासपोर्ट होल्डराचे बायोमेट्रीक तशें पर्सनल इन्फॉर्मेशन आसतले. ह्या ई पासपोर्टाचे काही बेनिफिट्स आसतले. इलेक्ट्रॉनिक चिप ह्या पासपोर्टान असल्या कारणान पासपोर्ट होल्डराचे पर्सनल इन्फॉर्मेशन तशें बायोमेट्रीक डिटेल्स आसतले. तेज्या खातीर फ्रॉड ह्या पासपोर्टा वांगडा कितें फ्रॉड जावपाचे ना अशे चान्सीस आसता. ह्या पासपोर्टाचे बाकीचे बेनिफिट्स सुद्दां आसा. सेक्युरिटी पर्पजा खातीर फ्रॉड जावपाचे ना ते एक आसा. जेन्ना भायल्या देशांत जेन्ना वयता त्या टायमार सुद्दां हो खूब बेनिफीट आसतलो. जेन्ना तुमी भायल्या देशांत वतले हो पासपोर्ट घेवन, तेन्ना जेन्ना चेकिंग चालू आसता त्या टायमार खुबसो टायम वयता. पण ह्या ई पासपोर्टा खातीर तुमी बेगींतल्या बेगीन हो पासपोर्ट स्कॅन करूं शकता आनी तुमचें 1 वराचें जें काम आसता तें 10 मिनटांत जातलें. मडगांव पालिका वाठारांतल्या ट्रेड लायसनाची फी आनी बाकीची वेवसायीक फी सुमार 12 ते 15% वाडयल्या. हाऊस टॅक्स मात तितलोच. हाऊस टॅक्स भरिनात तांकां खंय 12% फायन मारतले. मडगांव पालिकेचे खासा बसकेंत निर्णय जालो. डिव्हिजन ऑफ रेट्स ऑफ सगळे हाऊस टॅक्स, ट्रान्सफर, ट्रेड लायसन्स, इन्कम सर्टिफिकेट बद्दल सगळे वेगवेगळे गेल्ली 7-8 वर्स जाली म्युन्सिपालिटीच्यो रेट्स म्हणजे कंपेरिंग टू ऑल द म्युन्सिपालिटीज. थोडेच आमी हातून रेट्स एक कायद्यान एन्युअली 10% एवरी इयर वाडोवपाक जाय. म्हणजे मडगांव म्युन्सिपालिटीचो हो एक्सेस म्हाका गेल्ली कितलेक वर्सां जालें नाशिल्ली. सो बॅकलॉग म्हणपाक हरकत ना. सो हांवें ते नॉर्मली 10 ते 15% जे मेजर काही फॅक्टर्स आसात जंय आमी वाडोवंक शकतात थंय थोडे आमी रेट्स वाडयल्ले आसात. हाऊस टॅक्स आमी एज इट इज तशेंच म्हणजे हाऊस टॅक्साचेरय डिस्कशन जालें. हाऊस टॅक्स कशें आसा जे कोण हाऊस टॅक्स फारीक करना इयरली एन्युअली कोण फारीक करना सगळे मडगांव सगळे गोंयचे म्युन्सिपालिटी 12% तांकां इंट्रस्ट पडटा. समज दामोदर शिरोडकरान 23-24 समज हाऊस टॅक्स भरलो आनी हांव 25 आयलो गेल्लो वर्साचे हाऊस टॅक्स भरपाक, जाल्यार बाकीची म्युन्सिपालिटी सिस्टम कशी आसा ताका 12% इंट्रस्ट लावपाचें आनी नेक्स्ट ते भरून घेवपाचें. हें आमी आज पर्यंत केल्लें नाशिल्लें, कळ्ळें न्ही. तशेंच आशिल्लें म्हणजे 5 वर्साचो आनी 10 वर्साचो समज हाऊस टॅक्स समज 100 रुपया येता तसोच उरता. 5 वर्सांचो 500 रुपया येतालो. फॉर एक्झाम्पल हांव सुद्दां म्हजो फ्लॅट आसा तो हाऊस टॅक्स 100 रुपयाच आसा. सो हांव एवरी इयर हाऊस टॅक्स 100 रुपया येता तो आमी तसोच दवरला. पूण कोण भरना, पण भरना ताका 12% इंट्रस्ट म्हणजे कोण भरना 12% इंट्रस्ट एकूण वाडयला. पणजे भाटल्यात फाटले 5 दीस जाले पायपलायन फुटून उदक व्हांवता. लोकांच्या घरांनी उदक घुसता म्हूण थळाव्यांच्यो कागाळी. कामगार नाशिल्ल्यान खंय पायपलायन सारकी करपाचें काम हुमकळ्ळां. पणजे भाटल्यान फाटले 5 दीस जाले उदकाची पायपलायन फुटोवन उदकाची नाशेडी. लोकांच्या घरांनी उदक पावलें. पायपलायन रस्ते पोंदा आशिल्ली. वयल्यान वचपी गाडयांच्या प्रेशरान फुटला आसुये म्हूण थळाव्यांक दुबाव. 5 दीस जाले सकाळचे आनी सांजचे डेली अशें व्हांवता. काल येवन गेले हेंच्यांनी पूण खणोन पायप ते डॅमेज आहा ते अजून येवं ना म्हणून तेंच्यांनी काल बंद करता म्हटलेलें. एरिया बंद करता म्हणजे उदीक बंद करता म्हटलेलें. आयज तुमकां उदीक येवचें ना पूण तेंच्यांनी थंयच सांगून गेले. कोणाचें स्मार्ट सिटी न्हू हे डायरेक्ट डायरेक्ट स्मार्ट सिटीन फोडूंक ना पूण डायरेक्ट फुटला डायरेक्ट लायन फुटला. सो कितले 1000 लिटर पाणी वेस्ट जाता अशें लोक डेली सकाळी आनी सांजचे. बट कोणी कितें कंप्लेंट बी केल्ली कितें कंप्लेंट म्हणजे तांकां कंप्लेंट केलेली ऑलरेडी न्हू. तेंच्यांनी फोन केला कित्याक काल म्हणटाले ते लेबर ना आपल्या कडेन. काल ते शूज एमटी आसलेले म्हणून तेंचे ताका लागून आयज दिसा येत केन्ना खबर ना. सो उदक वेस्ट जायत आसा. उदक वेस्ट जायता. आतां कितें कित्याक हांव ते समोर आहा न्हू हें तुमच्या शॉपांनी वयता घरांनी वयता सकयल घरांनी वयता. कसर म्हटलें भाटल्यान राजदी बिल्डिंगेच्या सायडीन. आमी सध्या भाटल्या एरियेंत आनी भाटल्या एरियेत 5 दीस जाली PWDची जे पायपलायन आसा ती फुटलेली आसा आनी मागीर फाटल्यान पळोवपाक शकता तांचे ओपन करून सांडला आनी अशें स्थानीक आमकां सांगता त्या प्रमाणे तेंचे कडेन लेबर नाका ताका लागून हें काम अशेंच पडलेलें आसा. लोकांची मागणी एकूच आहा की बेगींतल्या बेगीन PWDन हें रिपेर करचें अशें लोकांची मागणी आसा. स्टुडंटा खातीर भाटल्याच्यान रुपेश रावत. बुलेटीन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटीन पळोवपाक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.